देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक ल्हाना भुरग्यांक आशिर्वादीत करूंक जेसू लागीं हाडलें पूण शिसांनी तांकां बेश्टायलें पूण जेसून तांकां लागीं आपोवन म्हणें ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशीं येवंक सोडा सर्गीचें राज तसल्यांचेंच सै म्हणून तांकां ताणें आशिर्वादीत केलें आज आम्हा सर्वांच्या भुरग्यांक आमी कोणा सरशीं हाडटा आज आमी जेसू लागीं तेंपलांत भेटयता खरें आमी पवित्र स्नाना वेळार भुरग्यांक भेटयता भुरग्यांक भेटयल्या उपरांत आमी संवसाराक भेटयता आमी संवसाराच्या गजालींक तांकां भेटयता पूण आज जेसू क्रिस्त आमकां सर्वांक सांगून आसा जेसू सरशीन आयल्यार मात्र सर्गींचे राज आज आमकां जेसू देख दिवन आसा तांकां आशिर्वादीत करूंक ल्हाना भुरग्यांक आशिर्वादीत करूंक जेसू राखून आसा आज आमी कोणाक दाखोवन आसा आज आमच्या भुरग्यांक जेसू विशान शिकोवन आसांगी जेसू कोण म्हणून आमी सांगून आसांगी आमी सांगता जेसू कोण म्हळ्यार तुमी मागा तुमकां मेळटलें तुमी परिक्षेन पास जावंक मागा जाणवाया बसत मागा ह्या संवसाराची जाणवाय जोडूंक तुमी डॉक्टर जावंक तुमकां इंजिनियर जावंक ह्या संवसाराचें जोडूंक जेसू तुमकां जाय म्हणून आमी भुरग्यांक शिकोवन आसा पूण जेसू आमकां जाय ह्या सस्नीक जिविता बसत जेसू आमकां जाय सर्गीच्या राजा बसत पवित्रत्व आमकां जोडूंक जेसू जाय नेमकी ह्या संवसाराचे खंयचीय जोडूंक जेसू कित्याक बसत आयलो आमच्या भुरग्यांक कळीत ना कित्याक आमकांय कळीत ना पूण जेसू आयलो ह्या संवसाराचे खंयचेय दिवंक न्हय बगर आमकां दिवंक आयलो तें सस्नीक जिवीत केदाळ आमकां मेळटा बापाक आनी ताणें धाडलेल्या पुताक जेसू क्रिस्ताक वळखून जेंचं सस्नीक जिवीत जावन आसा आनी जेसू क्रिस्त ताका सोदून आयिल्ल्या जायत्या लोकांक आळवून वता तसल्या काणा पसत सोदून आयिल्ल्या लोकांक पळोवन जेसू म्हणटा आळवून हेच्या काणा पसत तुमी वावूर नाकात बगर वावुरा तुमी उरता तसल्या काणा पसत सस्नीक जिवीत दिवच्या त्या काणा पसत खंयचें तें सस्नीक जिवीत जेसू क्रिस्त जावन आसा ताची उतरां ती जावन आसात आज आमच्या भुरग्यांक उतरां दाखोवनूच संवसाराची जाणवाय मागोवंक आमी सांगता जाकोबाच्या पुस्तकांतले चॅप्टर 1:5 तुमकां जाणवायची गरज आसा ही जाणवाय मागा पूण ती जाणवाय ह्या संवसाराची जाणवाय न्ही बगर सर्गीची जाणवाय जावन आसा ती येवची पवित्रज्ञा मुखांत्र हे सर्गीच्या राजा मुखांत्र आज आमी पयले जेसूच्या लागीं येवया पथकाक आमी पाठ करया संवसार आमी सांडया कित्याक जेसू क्रिस्त आमकां आशिर्वादीत करूंक ताच्या त्या आशिर्वाद दिवचे ताच्या पवित्रत्म्या मुखांत्र आमकां सर्गींचे राज दिवंक जेसू क्रिस्त आशेता आज आमकां सर्गींचे राज सोडून ह्या संवसाराचे एक ना एक दीस आमी सांडून ते वेता ह्या संवसारांत आमी येताना कितें हाडना पाठी येताना आमी कितेंय व्हरिना बगर ह्या संवसारांत जेसू क्रिस्ताक आमकां जोडूंक साध्य आसा आनी तें जेसू क्रिस्ताच्या उतरां वरवीं मात्र साध्य आमेन